जेजू तूं मनशा खातीर मेलोय, जिविताचे जोरी व्हांवलोल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो। जिविताचे जोरी ओगोनीत देव काकुटीन सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखोय। ओ रोगताक आनी उदकाक तुमी काकुटीची चोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली, हांव तुजेर पातयेता। पवित्र कुर्साचे कुरवेन आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमची बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझा राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांणेन पडूं दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कुरप्यां बोलले सर्वेस्प तुझ्या तैसा, उस्त्र्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू। बागेली मरे देवाचे माये, आमा बापया हाती विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। सोतमानता देवा सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्या ओरवी गोरबी सांबावलो, आंकवार मोरे ताय जल्मलो, पोस काल ताणें कोस सोसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदे देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, तुयता जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो। सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबे, भक्ताचो एकचार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत। आमेन। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टा खातीर
खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके इश्टकोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके इश्टकोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके इश्टकोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके इश्टकोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके इश्टकोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुके कोश्टा खातीर
खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीदारा, पवित्र मोन्नावीन, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. सर्वेस्वराचो पर्वत सर दोंगरा परस व्हरतो. सर्वेस्वराचें मंदीर सगळ्यां परस उंच व्हरते. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरान जमुया. देवाक दिनवसूं, देवाक पुसूं, देवाक भेटूंक आयिल्लीं सगळीं सरपट पडून देवाची विधी मुखार आमी सासंगी पडुया. हो तो पवित्र दोंगर सौराष्ट्रांक शांती समाधान हाडटलो देव. तुज्या नांवान, तुज्या भुरग्यां बाळाच्या नांवान, तुज्या इश्टा मित्रांच्या नांवान, तुज्या कुटुंबाच्या नांवान, सगळ्या पिडेवंताच्या नांवान, सगळ्या बारान चपलेच्या नांवान, दोतोरांच्या नांवान, आदवोगादांच्या नांवान, पुलिसांच्या नांवान, सगळ्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांच्या नांवान दुनिया मुखार सासंगी पडुया. Into the holy, holy, I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only, enter to honor. I enter the holy, holy. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter
enter to honor I. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Shri di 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 महिमा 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 महिमेवन देव सर पृथ्वी देव सर राष्ट्रांचो देव सर मनशा काळाचो युगाचो आमचो मोग करतलो देव अपवित्र देव दासातलो देव आसलो तो देव सगळी काळजां मनां आमची ओळखता देव हाका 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 येशुवा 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 Hallelujah, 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 hallelujah. महिमन देवा तुका आर्गा तुका वंदन तुका तुझे दर्शन तुझी कृपा तुझी शक्ती तू तो पवित्र तू आसत तू पवित्र देव. Yes, your name is holy, you are mighty God, you are mighty God. Hallelujah, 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 hallelujah. Into the holy, holy, I enter to the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Your name is holy, holy, my Lord. Your name is holy. Holy, my Lord, your name is holy, holy, my Lord. Lord, I worship you, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Lord, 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 I worship you. I worship you. I worship you.
போவே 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 போவே. Your name is holy, holy, holy Lord. Your name is holy, holy, my God. Hallelujah, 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 hallelujah. Fill this place with your glory. Hallelujah, hallelujah. तुझे महिमेत आमची कारसा मना, आमचे जीवित, आमचे कुटुंब संसार. Send your Holy Spirit and renew the face of the earth. Send your Holy Spirit and renew the face of the earth. दाट तुझा आत्मा तुझी कृपेची कृपा तेव्हा ये बेडा. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी व्हडल्यान काळीज मन उक्ते करून देवाक उबार तुवें हाडला ते भेटूय हे बाकाने उरून देवाक भेटूय. हाले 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 हाले. आमची बाकानी स्वर्गार सोडून येतुपा पोरी आमचे दुख आनी कोश आनी पिडा रोग स्वर्गार पावून दी. हारे पापारे पापारे पापारे. Yeshua, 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 name of Jesus, above all name above all name. Yes, Lord, yes, Lord. Your children are crying for mercy. Your children are crying for mercy and grace. Grace upon grace, light upon light. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sugri sangata. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक, महिमा देवा महिमा बापाक, जेजू ख्रिस्ताक, महिमा जेसू ख्रिस्त, महिमा पवित्र आत्म्याक. महिमा पवित्र Hallelujah. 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 देवा उतर ऐकूंक सगळीं आमी उबी रावया. Pagyon Juan बरयली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. John chapter 2 verse 1 to 12. त्या दिसा गालिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली आनी त्या लग्नाक जेजूकूय अंताच्या दिसांक आपोवणें आसलें. सोरो संपलो तेन्ना जेजूच्या आवयन म्हळें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें, उसरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरां म्हळें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणें फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एका 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें,
दोणां उदकान भरात. आनी ताणें ती ओतसर बोल्ली. ताणें तांकां म्हळें, तांतलें इल्लें काडून लग्नाच्या उत्सवाच्या कारबाऱ्याक करून दियात. ताणें तशेंच केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो. पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणा आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी मागीर हलको लोक बरेच पियेतूच हलको तो वांटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताच्या सिसांनी ताचेर भावात ठेवलो. ते उपरांत आपल्या आवयक, भावा भयणीक आनी सिसां सांगाता घेवन ता काफर्नाम देऊन गेलो. थंय तीं चडशे दीस रावले नात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. महिमा देवा बापाक, महिमा देवा महिमा जेजू क्रिस्ताक. महिमा जेजू प्रेज ख्रिस्ता. द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भावणो, हे वर्तमान आयकून जाय ते दादले खुशाल जातात. कोण खुशाल जातात? कित्याक? कित्याक? आनी बायलो बी खुशाल जातात. कित्याक? थोडे मुरगडटात बायलोय बी. कित्याक खुशाल जातात त्यो? कित्याक? कित्याक दादले बायलो थोडी खुशाल जातात? कित्याक? आमगे बाबा आमी कितें इल्लें घेताय दिसो फादरान वाचलें एक्साक आनी एकटो म्हाका सांगता, फादर पोतून पोतून वाचूंक जाय तें. कितें रे? ना तें तूं वाचीत तें आज वाचलो तें इल्लें मारलां सांगत म्हाका बरें दिसत म्हळ्यार तें आयकूंक. कित्याक? चडशी खबर सोऱ्याची मेळना पूण जेजून सोर केलो म्हूण मेळटा. आनी हें आसून हें आयकूंक भितरल्यान उर्बा दिसता. कितें दिसता? उर्बा येता. कितें करपाकू? कितें करपाकू? पिवपाक आनी आयकपाक. कितें म्हूण जेजून जेजून कितें केलो? सोर केलो. आनी ताका लागून जायते जाण आमी बी सांडल्यात. पाद्री सांडल्यात, माद्री बी सांडल्यात. माद्री पाद्री आमी सांडल्यात. सारकें आमकां वळख मेळ्ळी ना. आनी आमी सांडले आनी आमचो लुकूय सांडला. देखून मागूंक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी ही वोपार ही घडणी ही पयली मिला खंयच्या गांवांत घडली? काना गांवांत. ते गांवांत गेल्लो हांव. ह्या काना गांवांत गेल्लो आनी गांवांत गेलो तेन्ना पयलेच ते हितून भितर सरचे पयलीं कितें मेळटलें दिसता तुमकां? कितें आहा? एक व्हडलें शॉप आहा. कसलें? सोऱ्याचें व्हडलें शॉप. काना वेडींग म्हूण, काना वेडींग वायन म्हूण व्हडलें. थिंगा जायतो लोक हें वायन घेतात. काना वेडींग वायन म्हूण व्हडलें शॉप तें व्हडलें. देर सो मेनी. पयलें शॉप मेळटा आनी मागीर जेजून जी मिला केल्ली तें घर. कोणाचें घर तें? आयज तें घर न्हू, आयज दिसू इगोज जाल्या. आनी थिंगा इगोज जाल्या तें घर. पयलें हें वायन शॉप मेळटा. आनी तो मनीस वायट न्हू. म्हाका ते शॉपवाल्याचे न्हू खरें भावार्थी. तो बारकार पळय आहा, तो शॉपवालो पळय आहा, रियली ते वायन विकता आसतना न्हू तो जेजू विकता. कोणाक विकता? जेजूक विकता. आनी ताका विचारलें, कोण एकटें विचारलें ताका, आरे जेजून सोर केल्लो न्हू? आनी ताणें म्हणलें वय. कित्याक केल्लो? पिवपाक गेल्लो.
आनी ताणें कितें जबाब दिलो ना, इट्स नायस टू, म्हाका अजाप दिसलें दादल्याचें शॉपवाल्याचें. तो म्हणालो जेजून सर केलो तेजे आनी हे वायनाची डिफरंट आहा म्हण लागलो. हांव विकता तें वायन आनी जेजून केलो तें वायन हेतून डिफरंट आहा म्हण लागलो. हांव जेजून केलो तो सर विकना, तें वायन विकना. कितें म्हण लागलो? जेजून केलो तो सर मुकोडे, तें वायन मुकोडे ना, तें फक्त कोणा कडेन आहा? जेजू कडेन आहा. हांव विकता ते हांगासरले परंपरे प्रमाणे, अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन, हांगासरले परंपरे प्रमाणे लोक वायन कोत्ताले तें वायन मुको आहा. जेजून केलो तें वायन मुकोडे, तो सोरो मुकोडे ना. आतां हितून भितर डिफरंट कितें? जेजूगे सोरो आनी हो सोरो वायन, हितून भितर डिफरंट कितें आमकां कळ्ळो ना आजून. जेजू सर केलो न्हू, जेजू सर केलो न्हू. फादर काजराक सोन्ना जाल्यार जाता, जेजून करूं ना. आगो सोन्ना जाल्यार काजार जाता, पूण जेजू ना जाल्यार काजार जायना. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. फादर तुगे जेजू तुका दवर, पूण मुगे सोरा तो कितें करी म्हाका दी. जेजू ना जाल्यार जाता, जेजू ना जाल्यार जाता, पूण कोण जावो? सोर जावो. लेट अस सी कितें ही हें देवा उतर आमकां कितें शिकयता. बारीकसाण आयकात, प्लीज लिसन केअरफुली. की आमी पाद्री बी उलयनात. कित्याक उलयना ना, म्हाका इतलें घेवपा जाय. प्रेज लॉर्ड. कित्याक उलयना जाण तूं? हांव कित्याक उलयना जाणा? फादर तूं बीत मरे एकलो, हांव बी कितें करना, उलयना. आनी पर्सान तुका आनी एक बायल न्हू, एक बायल म्हाका फोन केलो. आरे फादर मुगेले घरकार आनी मुगेलो पूत जीव हांवें काबार कोत्तात रे, मातशें तांकां हांव तुजेशी हाडूंक सोदतां. आगो बाय तूं पयस सान म्हजे बोले येवपाक, आनी म्हाका वेळ ना. तूं एक काम कर, एक काम कर, मुगो पाद्री थिंगा आहा तेजे बोले वच. आनी ती गेली आनी येयली आनी मागीर येयली आनी पोत्तून म्हाका फोन केलो. फादर पोत्तून म्हाका केन्ना सांगनाका ते पाद्री बोले वच म्हणून. केन्ना सांगना, म्हजी सांग बरो घायलो उजो. तुका वेळ ना जाल्यार वेळ ना म्हूण सांग, पूण पोत्तून थिंग म्हाका कितें करनाका, धाडनाका. बरोच घातलो आनी हांव नको, हांवें कितें केलें तर? हांवें फकत सांगलो कितें कर म्हणून. आं थिंगा वच म्हणलें. कित्याक पयलीं पयस सान बोगो हें गरीब बाबडे, इतले पयस सान येवपाक जाय, वसूंक जाय, त्या खातीर आयलें. मुखे कडेन फादर आहा तेजे बोले गेल्यार जातालें अशें म्हूण. पूण म्हाका खबर नासली. आनी तेणें म्हजे उजो घातलो. कितें जाणा, ते फादर उलयता उलयता हूंय ते घरकाराक कितें म्हणलें, आरे इतलें घेयल्यार कांय जायना रे, अशें म्हूण कोणा सांगिल्लें? इतलें घेयल्यार कांशें घेयल्यार कांय जायना म्हूण सांगिल्लें. तें चेड्यान बी आयकिलें आनी हे घरा कडेन येयले आनी कोणा धडयताय? कोणा धडयताय? आमकीन गेलोली थिंगा फादरा बोले न्ही, फादरान बरें दिलें, बरें आहा. इतलें मान हूंय कोणा धडयताय? मामीच धडयताय. पूण थोडे बरें आमी तेका लागून उलोवपाक सोदनात. सजमला. पूण बाबा न्हू, हे सऱ्या विशीं पयली वस ही भावाताची खुणा. आयज ही पयली मिलाक पळ जाल्यार ती कसली खुणा? कसली? भावार्थाची खुणा. हे कोणे कोणे पयले? कोणे कोणे पयली ही खुणा? कोणे कोणे पयली? कोणे पयली ही घडणी? पळयात थिंगा न्हू मेळटात न्हू ते. कोण कोण आसलो? जेजू आसलो आनी कोण आसली? जेजूची आवय आसली मारिया, आं मादर मेरी, आनीक आं जेजू आसलो, सीस आसले, चाकर आसले, आवय आसली, आनीक काजरां इतलो लोकू भोंगो तेंची. आमगे भाशेन काजरां न्हू ती, तेंची काजरां पेजात ती. आमगे गेली मातशें नाचली येयली तेश कोन्न न्हू. तेंची काजरां 8 दीस सगळीं येतालीं. 8 दीस सोयरीं. हांव नको तुमी आदले काजरां पयलीं जाल्यार सगळीं सोयऱ्यांनी घर कितें आसतालें? भरलोलें आसतालें. खरें दिसतालें कितें म्हणून? काजार म्हणून. म्हाका उडक आसा आमच्या गांवांत एकूच फेस्त जाता, एकूच फेस्त.
त्या दिसाक न्हू आमचें घर बोत्तारा आनी तितलेंच न्हू तो रस्ते बी पावनात डायवर्ट करची पडटा वन वे करची पडटा इतलो लोक अरे वो लोक सगळो इतले सोयऱ्यांक लोक कितलो लोक काय इतलो लोक आनी फील दॅट अरे आमचें घर भरलें आमचो वाडो भरलो आमचे सगळ्यांगे सगळीं सोयरीं कोण हाय हुय हाय केशांय गो shows that all joy सगळ्यांक पळोवपाक कुशाल काय भोगता भोगना सगळींची सोयऱ्यां दायऱ्यां पूण एक काजराक जाय जाणां आसलीं लोकूय आसलो कारबारी आसलो आनी अकोल नवरो नासलो अकोल नवरो नासलो काजर जाता पूण ह्या सगळ्यांचो भावार्थ वाडलो कोण कोणाचो भावार्थ वाडलो एक घडणे वरवीं कोण कोणाचो भावार्थ वाडलो कोणाचो सगळ्या चाकरांचो भावार्थ वाडलो चाकर जाणां कितें बोल्लो म्हणू वायन उदक दुसरें तें वायन काबार जाल म्हूण कोणा खबर आहा चाकरांक खबर आहा मारयेक खबर आहा जेजूक खबर आहा सिसांकूय जाणा आसतले अकोल नवरो बी जाणा आसा हाका दिल आसतलो येवना जेवण काबार जालें अकोल नवरो खुशाल जाता ना म्हाका जेवण चड जाल्यार उपकारता पूण कितें जावपा जायना उणी जावपा जायना आदीं पूण सगळें वांटून जेयताले आतां कितून जेयताय आमी तुका जाय तें घे आनी नाक तें भायर उडय ही परंपरा म्हणटरी हे सगळ्यांचो भावार्थ ताणें सगळ्यांनी घडणी पयली आनी तांचो कितें वाडलो भावार्थ वाडलो म्हाका सांग आमी सोरो पिता वो सोरो दिता आमचो भावार्थ वाडटा जाल्यार दियात आमी सोरो दिता आनी आमचो भावार्थ वाडटा जाल्यार कितें करात सोरो दियात दुसरी वस्त आवडनो थंयसर एक आमकां मेळटा भाशेन थंयसर आनी एक वस्त मेळटा ती जेजूचें हाजीरपण ए मिलाग्री वरवीं जेजूचें देवाचें कितें हाजीरपण इट्स अ प्रेझन्स ऑफ जीजस देवाचें हाजीरपण मेळटा एक घडणे वरवीं रीड करात चॅप्टर 1 वर्स 51 151 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 51 आनी ताका म्हळें खरेंच हांव तुमकां सांगता सोर उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचो पूत ताच्या मनशाच्या पुताची चोडटाना देंवतना तुमी पळयतल्यात ही घडणे वरवीं देवाचें हाजीरपण पयलें कितें पयलें हाजीरपण पयलें दुसरें भावंडो ही खुणां जेजून त्या मनशान सांगलें जेजून केल्लो तो सोरो आनी म्हजो सोरो एक न्हू कितें डिफरन्स दुसरो म्हळ्यार कितें गो एक काळेलो आनी एक धोयेलो वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन जेजून केल्लो सोरो आनीक आतां पियेतात तो सोरो भावात आहा सॉरी कोण जागो जालो जेजून केल्लो तो सोरो कसलो उदकाचो आनी आमी सोर पिताय ते केसलो विचाराय उदका जाल्यार हांवें कोणा सांगलें एकट्याक बरो पिया मरे म्हणलें जेजून केलो सोरो जाल्यार तो म्हणे जेजून केलो सोरो उदकाचो आनी आमी केलो तो सोरो केलो जाणा आयज साऱ्याचो जाण तुमी साऱ्या लेकून या थंय म्हाका कोण सांगलें हांव नको साऱ्या लेकून सोरो येता थंय साऱ्याचो किडे बी घाताय तुमी आनी बरो डिश येता आमी सोरो पियेता तो सोरो कित्या तर वस्तूचो पूण जेजून सोर केलो तो उदकाचो हांवें थोड्यांक सांगलां आगो जेजून केल्लो सोर दिवपा सोद मुगो जाल्यार उदका सोरो दी आहा कोणा कडेन
जेजून केलो न्हू फादर सोरो ते थोडे बेबदे आमी सांगूं जाय जेजून केलो सोरो केसलो तूं बी तो सोरो केसलो विचारा ती कोण काजरा बी सोर दिवंक सोदता जाल्यार कसो सोर दियात जेजून केलो सोरो कोणा कोण मेळटा जाल्यार तुवें तो दियात प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हे खुणे वरवीं देव आमची बरोबर आसा ही मिरार घडली आनी देव सांगता हांव तुमचे बरोबर आसा बट हो सोरो पिता आसतना बरें कोप मारता तूं इल्लो घे रे हांव इल्लो घेता एश म्हणून आमी देव आमचे बरोबर आहा वो सोरो आमचे बरोबर आहा सोरो आमचे बरोबर आहा आनी सोरो आहा जाल्यार देव आहा ना म्हणून पळयात जॉन चॅप्टर 2:2 हांगासर जेजू काना गांवांत हाजीर आसा हें आमी पळयलां जॉन चॅप्टर 2:2 त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिश्यांकूय आपोवणे आसले एकदम गरजेचें आमी कितें करूंक वेता थंयसर आमचे बरोबर देव आसूं जावो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आयज आमी कोणा कडेन झगडोंक वेता कोणाचे पाड घालूंक वेता जेजू आहा वय कोण आहा देंवचार आयज कोणाक समज आयज कोण आमी बरे पाटे करून दीस रातभर नाचया कोण नाचयता कोण नाचयता आनी थिंग सगळे धांवन येताय वय वो ना येताय वो ना आनी तुमचे वसाय वसाय म्हण धाडटाय वो ना धाडनाय नायट विजिलाक येताय येताय ना देंवचार आहा थिंगा सगळे धांवन धांवन येतात आनी बाबड न्हू देव आहा थिंगा तशें येना मुखार ही खुणां बाबड न्हू कुशालकायेची खुणां कशी खुणां कुशालकायेची खुणां जशें मेळटा ते भाशेन ही खुणां कुशालकायेची आनी ते पिवन ते कितें जालें पिवन कुशाल जाले आयज आमगेलो सर पिवन कितू जाण कुशाल जाल्यात कितले जाणां वयर सरल्यात आसात ना खंय आहा तूं गेल्या पयलेच 70 जावचे पयलीं भितर प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी देव आहा थिंगा जायतें आसा बाबड न्हू देव आहा थिंगा कितें आहा जायतें आहा देव ना थिंगा कांय ना दूख आनी कश्ट आहा जॉन चॅप्टर 10:10 जॉन चॅप्टर 10:10 उक्ती करात चोर येता तो फकत चोरूंक आयज हो सोरो म्हणल्यार एक चोर बायलेच्या जिवितान घोवाच्या जिवितान चेडवाच्या जिवितान चेड्याच्या जिवितान लग्नाक खंयच्या फंक्शनाक बर्थडेक कुमन्यावां एका एक चोर कितें करता फकत चोरूंक फकत चोरूंक येता नाडूंक येता मारूंक येता आनी आमी खुशाल जाले आमगे सगळें भांगार वयलें वाव वेरी गूड कोण म्हणटात आमी वय भांगार सगळें रुपया वयले कोण खुशाल जाता ना कितें जाता आमी दुखी जाता आयज हो सोरो बी आमच्या घरांनी एक दूख हाडटा कितें हाडटा दूख हाडटा आमची परिस्थिती आमी कितें जेवता हाताळली कितें कांय ना एक अशें घडलें एका अशें घडलें पयलो कुमन्यांव आसलो बायलेन कितें एकठांय करून दवरलें भुरग्याचो कितें करपाक पयलो कुमन्यांव करपाक लोकां भुरगीं बरीं नासतलीं लोक कितें बरें जेवतलीं आनी आमी हे दिसा तरी बरीं जेवतलीं म्हूण पूण भोंगो
सगळीं भुरगीं नेसन बी आयलीं कुमन्या सगळीं भुरगीं आयलीं सगळीं आयलीं ते भुरगीं आयलेंच ना कितलो वेळ जालो भुरगें येयलें ना आतां कितें करपाचें पयस जाल्यार मागीर 15-20 मिनटांनी आयले फादर कितें सांगू पयशे दवरलेले गवान काडले आनी वयले आनी बरो पिलो आनी बरी सामकां धडयलीं राती आनी आमी खंयच्यान तर लुपोवन लुपोवन आतां कोणागेर सावन ते चेडवाक ड्रेस घालून हांवें हाडलां भुरगें खुशाल बापायन अशें केलें म्हूण भुरगें खुशाल ना कितें उरतलें भुरग्याच्या मनान म्हणटरी बाबा न्हू ही वस्तू करून आमच्या भुरग्यांच्या आमच्या जिवितांत खुशालकाय ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जेजू येता जिवीत दिवंक येता पूण हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवं येता सोरो बी न्हू जिवीत दिना जिवीत कितें कोत्ता काबार कोत्ता घराब्याची खुशालकाय ना घरान खुशालकाय ना कितली बायलो आनी बायलेचो म्हाका उडगाय बोंगो पळयात कोणाक काजार बी कोत्तात ते गोबोटीचेर आहा जायत पाट सांगता ती खबर हांव आनी बायल मातशें मॉडर्न म्हणटाय ती दादले मॉडर्न बायलोय बी मॉडर्न म्हणटरी 1 वर्साचें भुरगें आसा ती एकठांय रावनात जायत पाटी न्हू आपल्या घरान एकठांय रावलें जाल्यार बरें बी आनी मातशें केन्ना शिंगां बी कितें जाता तूं हाडलो ना तूं एका गोट्यान जाय ती गोरवां बांदल्या उपरांत खंय शिंगां कितें जातात आड्डोता तूं आड्डोनात तेका लागून शिंग आड्डोन मोडना जावपाक आमकां कितें कोताय पयलीं कितें कोताय कुशीन सोदताय म्हणटरी ती घरान शिंगां आड्डोल्यार लेगून न्हू घरान मातशें कितें करूंक मेळटा सांबाळपाक मेळटा एक बायलेन कितें केलें जाणा बायलेन घोवा सांगलें पळय हांव म्हाका तुगेले घरान रावपाक नाका पूण म्हाका मुगेले घरान रावपाक जाय मुगे घरान म्हणटकीर आमी मायगेर न्हू म्हाका उमके कडेन बोंगलो आहा तो घेयान दी म्हाका थिंग रावपाक जाय म्हाका तुगे आवय बापायचें मामी डॅडीचें तेंगेनी शाणपण आयकूंक नाका म्हाका फ्री जियेवपाक जाय फ्री हांव कोणाक कांय म्हणना आनी कोणें म्हाका कांय म्हणपाक नाका म्हाका फ्रिडम जाय फ्रिडम हांवें भुरगीं बी सांगता मामा म्हाका फ्रिडम जाय मामा म्हाका फ्रिडम दिना हांव आतां 18 वर्सां जालो आनी तेंचे थोडे गुंगटे चाय बी घाताय भांगरा बी कोण घाताय 21st बर्थडे कोणा पयलां तुमी गुंगटे चाय घातचे पडले न्हू गुंगटे एक दोर घालूंक जाय आनी आगो ते गुंगटे घालले ना ना चाय तेगेली फ्रिडमाची देवा बोगूस म्हणलें थोड्या चाय घालपाक गरज आनी थोड्या दोर घालपाक गरज ना फादर आतां तेंट्याक जाय तें करपाचें कोण सांगता मामी डॅडी आनी भुरगें मागीर जाय तें करता हे चेडवां सगळें काजार जालें खरें बरें बोंगलें रावता खरें गुंडे म्हणटा 8 जालीं तें केन्ना बोंगलें रावना 8 जालीं त्या भुरग्याक जेवण बी कितें दिलें सगळें घराक लॉक मारलें त्या भुरग्याक रुमाक घायलें आनी तें गेलें हूंय हूंय हॅपी गो फ्री ते खंयच्या रेस्टॉरंट खंयच्या बाराक कडेन आनी तें पडोन उरलें आनी तें पावल जाल्यारूच तें सकाळ परतून येयलें तें भुरगें बाळे उठोन मुतून आगून बोवाळ मार रडोन रडोन भुरगें थिंगा तें मेले उपकारता भुरगें मेले उपकारता हो फुडार फादर अशे बायलेक हांव कितें करूं ही ती घराची वडविकाय ही ती बायलांची वडविकाय ही ती पाद्री माद्रीची वडविकाय अशीं आमची भुरगीं आमची चेडवां अशीं जाल्लीं जाय थोडीं ना म्हणटाय व्हडल्यान ना म्हणटाय पण भितरल्यान कितें म्हणटाय वय म्हणटाय
भितूरल्यान हूय म्हणटाय चालूच आहे. बट बाबा ह्या भुरग्यांक ह्या कुटुंबाक जिवीत आसा. ह्या भुरग्यांक ह्या कुटुंबाक आमी जिवीत दिता. आम कोण जाले व्हडल्या कास्ताचे. देव कितें दिता जिवीत दिता. देवचार कितें कोत्ता सद मला वाचलां तुमी आयकलां. आनी पाट वाचू जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. चोर येता तो फकत चोरूंक मारून उडोवंक आनी इवाड करूंक. हांव आयला तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयला. म्हणून देव ह्या काना गांवांत आयलो तांचे दूख पयस करचे खातीर. तांकां एक लॉस पयस करचे खातीर ताणें तुजें विचित्र सोरो पियेलो. विचित्र सोरो केलो आनी ते पिवन सगळे खुशाल जाले. कितें जालें तुमगेर सोरो वाडटा तेन्ना ते खुशाल जाता पळयात. ते बरें सगळो भयण म्हाका दिसती पडना हांव कुड्डो सगळो संवसार आनी सगळो हालयत वयतात. बाबण्णो जेजू आमकां जिवीत दिता. आनी थंयसर ताणें देवाची महिमा पळयली. एक काना गांवांत देवाची कितें पळयली महिमा पळयली. They seen the manifestation of His glory, chapter 2, verse 11. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलेच्या एक मिलाग्री भितर मिलाग्री करपी ही पयली मिलाग केली त्या गांवांत. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी देवाचें हाजीरपण द प्रेझन्स ऑफ गॉड इज सो पावरफुल. देव उदकाचो सोरो कोत्ता. देवाचें हाजीरपण देव मातयेची भांगाराचें कितें कोत्ता. भांगाराची भांगार देवाची पदवी भांगाराची माती आनी मातयेची भांगार. ही पदवी कोणाची देवाची. ही पदवी पळोवन ते खुशाल जाले. चॅप्टर 1 वर्स 14. सोबत मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें तिकान केलें. सोब दिसोन आसलो देव कितें जालो दिश्टी पडलो. कोणें त्या उदकान सोरो पळयला काय. तुमची केन्ना उदक तुमी केन्ना उदकांत सोरो पळयतात. पळयला केन्ना उदकांत सोरो कोणें पळयला. हे पिशे अशें न्हू. आरे सोरो काबार जाला मोठी धोणांनी कितें भरूंक जाय आसलो. कितें भरूंक जाय आसलो पूण हे पिशे कितें भरतात उदक. जेजून कितें सांगलें तांकां उदक भरात म्हूण. आनी उदक भरलोलें कितें जालें सोरो. सोरो पण तुज्या जिवितांत मिलाग्री पळोवंक सोदताय जाल्यार सादी वस्तू सिंपल थिंग. सादी वस्तू वरवीं देव आमच्या जिवितांत हाजीर आसा म्हूण दाखयता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी चड शेवटी ताणें सगळ्यांनी ताची भावार दवरलो. सगळ्यांनी भावार दवरलो. चॅप्टर 2 वर्स 11. 2 वर्स 11. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर भावार देवलो. ताच्या शिसांनी ताचेर कितें केलो भावार दवरलो. भावणो परतून या आमी काजराक या. तुमी सोरो पिवोन ते आमचे सोरो दितात ती पितात ती देवाची भावार दवरतात. वय थिंगा सोरो दिता आसतना पळयतात ती देवाची भावार दवरता. हेणी सोरो दिला आनी तेणी भावार दवरलो अशें म्हण कितें आहा ना. भावार दवरिनात. भावार दवरिनात. हेजो
आमी जेजून उदकाचो सोरो केलो आनी बाबात नासलें कितें केलें बाबात दिलो आमी सोरो दिता आनी बाबात आहा तेंचो बाबात कितें केलो काबार काडून उडयलो ओन बाबाती केले प्रेज लॉर्ड Hallelujah. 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 ये कुणा वरवीं ये मिलाग्री वरवीं ते जेजू फाटल्यान गेले ही मिलाक पयली आनी कोणा फाटल्यान गेले जेजू फाटल्यान गेले आनी ताणें वळखलें जेजू कोण तो जेजू कोण तो ताणें वळखलें ताणें अणभवून घेतलें जेजू कोण तो पावणू जेजू देवाचो पूत जेजू देव आयज जायते वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात तातूंत हांव जेजूक अणभवता ओ तेणें केलें न्हू तेका लागून हांवूय बी करतलो तेणें म्हणलो देखून हांवूय बी म्हणटलो अशें काय आमकां विचारपाची गरज आसा बाबा न्हू जेजूक ताणें अणभवलो आनी देखून ते जेजू कितें केलें फाटल्यान गेले कोणा फाटल्यान गेले जेजूच्या फाटल्यान गेले हे सवंट पडे आहात ते जाणा आसले सवंट पडे आहा ते जाणा आसले वा नको आसले कितें जाणा आसले ते कितें जाणा आसले उदक बोलो तें कितले जाणां सोत मानतले सवंडा भितर कोणें तरी एकट्यान सोत मारलें काय उदक तेंगे ते लग्नाक उदक थोडें आसलें वो वायन थोडें आसलें वान थोडें आसलें म्हणटरी उदक कित्याक उपकारता उदक कोणें हालें कितें भरपाक जाय उदक ना जाल्यार कितें हाडपाक जाय उदक वायन ना जाल्यार कितें हाडपाक जाय वायन पूण आमकां जाय कितें वायन पूण तूं सांगता कितें बर म्हणून हे शाणेपण पिशेपण न्हू वय वो ना ह्या मनशांकूय हें पिशेपण पूण ह्या चाकरांनी हें पिशेपण मानून घेतलें चाकरांनी कितें केलें मानून घेतलें आनी त्या दोणांनी कितें बोल्लें उदक बोल्लें आनी ही खबर कोणाक ना ही ह्या दोणांनी उदक बोल्ला म्हूण कोणाक खबर नासली कोणाक खबर आसली आनी कोणाक खबर नासली तो कारबारी म्हणटा हांव नको आतां ते नाय पयलीं आसतलें एकटो सगळें पळयतालो कारबारी आनी रायबारी हे दोन मनीस चड गरजेचे कित्याक काजराक कळ्ळें काजराक दोग जाण मनीस चड गरजेचे हें सगळें सेटल करपाक हे कोण कारबारी म्हणटो हें सगळें पळयता रायबारी कित्याक ते केन्ना केन्ना झगडटाले कोण व्हंकले आटे लोक आनी मद कोण रेफ्री कोण कारबारी व रायबारी तो दोगांय कोडे ते दोगांयचो रेफ्री आनी जेवणा खाणाचो रेफ्री कोण कारबारी म्हणटरी ह्या कारबाऱ्याक खबर नासली कितें बोलना तें उदक बोलना तें कोणाक खबर नासली कारबाऱ्याक खबर नासली उदक बोलना तें कोणाक खबर आसली चाकरांक न्हू गो चाकरांक खबर आसली म्हणटरी जायते वस्तू आमच्या जिवितांत आमी जेन्ना त्यो मानून घेता तेन्ना वस्तू घडटात
देवाची उतर मानून घेता आनी सायबीने सांगलें तो सांगता तें कितें करात तुमी करात हें मानून घेता तेन्ना देवाची विजबितां आमी पळयता देवाची उतर मानून घे कितें पळोवपाक मिलाद पळोवपाक देवाची उतर प्रॅक्टीस कर आनी हें देवा उतर तूं मानून घेता तेन्ना तूं देवाची उरती महिमा पळयता मानून घेयना तर ती देवाची उरती महिमा पळोवपाक जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. John chapter 2 verse 7 and 8 जुवांची शुभवर्तमान 2 ओडी 7 ते 8 मातशें पळयात जेजून तांकां म्हणलें दोना उदकान भरात दोणा कित्यान बऱ्यात उदकान बऱ्यात जेजून सांगलें दोणा उदकान बऱ्यात जायते प्रश्न येताले अरे आमी काम कोण थोकले तूं आनी बेकार पडा अरे सोरो ना जाल्यार सोरो ना बरें हा आम कित्याक त्रास कोत्ता कितें म्हण येताले आमकोड्यांनी एनर्जी ते पिवन चोय थिंग टायट जावन पळ्याय वद्दे तांकां आनी काडूं जाय आनी आमी कोड्यांनी जायना आनी एनर्जी ना सुक्ती ना अशें म्हणून येतालें पूण म्हणलें ताणें कंटिन्यू आनी तांणी ती ओतोसर बोल्ली ओतसर बोल्ली आनी तितूंतलो वोद सोरो जालो वय ना सगळो सोरो जालो सिद्धा अबंडंट हांव आयला तुमकां जिवीत सुबापणी तूं देवाक दामून चेपून देवा उतर सोतमान सगळे भावांतल्यान सोतमान सगळे विस्वासान सोतमान आनी सगळें उदक बेश्टें उदक तें कोणागेरी असलो सोरो दिनात कोणागेरी असलो सोरो ना कोणागेरी हो सोरो ना कोणागेर ना फकत कोणागेर आसलो जेजू कडेन आसलो आनी काना गांवान आसलो ते पिवन ते खुशाल जाले ते पिवन ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आयज आमी सोर पिवन जेजू पाटलाव करता ना ना आयज आमी सोर्दीन जेजू पाटलाव करता ना आयज आमी सोर्दीन 100 वर्सां जियेतात ना आयज सोर्दीन त्या मनशाक ती खुशाल जाली सगळीं आवयस इतू बरो सोरो कोणागेरूच ना ते गांवान ते घोराब्याक नांव आयलें आयज आमी सोरो दिवन आमकां नांव आमकां जिवीत पळयात बाबडो पळयात आमी कितें दिता तें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 वर्स 8 ताणें तांकां म्हणलें तांतले इले काडून लग्ना उत्सवाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात कितें दिवपा सांगलो तेणें कितें दिवपा सांगलो सर तुमकां कितें वयलें ते घोडी चाकरांनी कितें केलें आसतलें पयलीं चाकले आसतलें डू यू थिंक सो ते हांव जायत पाट पळयता आमचे वेटर आहा न्हू तेजे भाडें भोंगो सगळे लोक जेवपा जाय आनी सगळे लोक जेल उपरांत उल जाल्यार तेणें जेवपाचें आनी उरना जाल्यार म्हाका आनी एकटो हें सांग लागलो एकटो तरणाटो आमचे रिट्रीट मिनिस्ट्री आहलो तो म्हाका अशें सांग लागलो फादर ही हॉटेलां न्हू केन्ना वयर सरपा नाय म्हण लागलो केन्ना वयर सरपा नाय कित्याक रे अशें म्हणटा अरे फादर म्हण लागलो आमी एक वेळार तशें करपी पूण आमकां देवा उजवाड मेळ्ळा ही हॉटेलां न्हू केन्ना वयर सरपा नाय एक म्हण लागलो 100 रुपयांची वस कितल्या पयशांक विकता तूं कितल्या पयशांक आं 200 न्हू एक पाट म्हणटा 300 एक दिसा म्हाका कोणें कॉफी दिली कॉफी एक 5 स्टार हॉटेलान वयल्लो कॉफी दिली आनी हायड ए कॉफी आनी मागीर तो मुगे एकटो तरणाटो आहलो तो म्हाका सांगता फादर तूं आयज कॉफी पिलो कितले पयशे जाणा
आसो रे म्हळें 50 रुपया बी आस 50 रुपये तूं हूंय मडगांव येयला रे म्हूण लागलो 50 रुपये तेच म्हणालो ते कॉफी म्हणालो 300 रुपये 300 रुपये आनी हांवें म्हळें 300 रुपया आमी सगळे कॉफी पिवन येताय मरे एक म्हणालो ते वूस सन्ना ते कितें कोत्ताय म्हणालो कितें काडटाय कात काडटाय हे म्हणटो आमची कात हे हॉटेलां तेंची कात आमी काडटाय आनी ते वयता आनी कोणा कात काडटाय कोणाची कोण गरीब आनी कोण हाय तेंगेले 500 हॉटेलां आमी कोण वचून पावता तुजी आनी म्हजी असो म्हणजे 500 हॉटेलां वचून पावताय आमी 7 स्टार आमकां वचून जातलें वय आसतलीं थोडी आसतलीं आमकां आमगे कितें घरा कडेन कितें मेळटा आनी खुशाल पूण हे म्हणटा सगळें आनी कोण कोणाक तोटेडे नाडटाय आनी आमकां आनी आमी तांकां नाडटाय एक कारण म्हण लागलो ताका लागून हॉटेलां वयर सरपाना आनी दुसरें म्हळ्यार शिरा पडो म्हण आसलो ते मॅनेजराचेर शिरा पडो कित्याक रे बाबा आज म्हणाल आमी बरी डिश तयार केल्ली बरी डिश तयार केल्ली सारको हलकट म्हणालो माळ किऱ्यान म्हणालो शिराप पडो म्हणालो शिराप घात तो कित्याक आरे बाबा तेजी शिराप घाल ना फादर तेंची शिरापूच तेंकां कितें म्हणो तेंकां सांगो कितें आज म्हणालो बुफे म्हळ्यार बरी आहली बरें बरें जाल्लो म्हणालो वासांनी पोट भरता फादर म्हणालो पूण इतलें जेवण उरलो तें आमकां दिवपा पोट म्हण कितून घायलां डस्टबिनाक घायलां तशेंच कोत म्हणालो अरे इतलें जेवण तुमी जिवात इतलें म्हणटो इतली सव करपाक जाय आनी जेवण फादर सा दूब बगता म्हणालो कितें जाता तेन्ना जेवण कितें जाता सगळें बरें बरें जेवण हूंय डस्टबिनान आनी आमी कितें कामदारू उपाशी आनी हेंचेर आशिर्वाद पडटलो काय म्हण लागलो तुजे कामदार उपाशी पूण जेवण हूंय दुकरां आनी कोणा वयता म्हण लागलो ते मागीर पूण बाबडे न्हू हे चाकरांनी चाकर तशें आसतले बाबडे हे आमगे चाकर मॉडर्न चाकर ते चाकर दुसरे तेजे कडेन जार जालो बाबा चल कितें हायश म्हणून आसतले पूण हे चाकरांनी पूण कितें करता म्हणालो तुजे हातांनी उडोवचें पडटा एक्चुअली मातशें नाल्यार एक घांसर मारता आहलो एक घांसर मारता आहलो पूण मालकिरान म्हणटा सगळ्या कितें बसयलो कडेन हाय कॅमेरा बसयन हाय आनी थिंगसान म्हणटा एक तर घांस मारलो येयलो म्हणटा ऑर्डर आनी घांस मारलो तितलें न्हू ते आख्खे हेजे कितें करपा जाय पयशे फारीक करूंक जाय लोक हान गेला पूण तुवें तो ताका हात लायलो कितें करपा जाय पयशे फारीक करूंक जाय कोण फारीक करतलो उपाशी घरा कडेन जेयल्यार बरें फादर बट बाबा न्हू हें आमकां करचें पडटा कित्याक आमी थंयसरले ते हॉटेलांतले कितले चाकर तशें हांगासर हे चाकर कितें बोल्लें चाकरांनी उदक बोर म्हणटा बाबडे उदक बोल आसतलें मोंगळे आसतले सारकें मोंगळे टायप उदक बोल्लें आनी चाकरांनी घोडे जेजू केन्नाच पळोवंक ना जेजू म्हणटा तेजे भावात नासलो आनी मिराक पयलो उपरांत तांकांय बी कितें मेळ्ळो बाबात मेळ्ळो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 दुसरें मागीर घोडी गजाल जातली कोणें शाबासकी दिली रायबाऱ्यान व कारबाऱ्यान कारबाऱ्यान कुशाल जालो हांवें कितलीं काजरां केल्यांत कितल्या लग्नाच्या गांवांत आतां MC म्हण आसतात MC या न्हू MC कोण बरो आहा रे MC कोण बरो करता चड म्हाका जाता बाय हांव नको कोण बरो आहा तो बरें आनी तेंगेली जितली बरो करता फेमस आहा तितली तेंची कितें आसता फीज आसता आनी बरें उलयतात बी ते बरें सारकें टाकटीक आनी एक कडेन आयकतालो थिंग सगळे लोक बाडे तांकां एकट्या इंग्लीश एक उतर सजमना पूण तो बरो मारता टाक टूक टाक टाक टूक टाक काय बरी इंग्लीश मारता हांवें म्हण हें बरें पडलें आसता म्हण आयज म्हणटरी बाबा न्हू वय बी कारबारी पळय आहा
तो जायते काजरां केली ताणें पूण हे भाशेन काजार हूंय जावना. देव आमच्या जिवितान येता, देव आमच्या जिवितान येता तेन्ना जिवीत कितें जाता? खुशाल जाता. आनी कांय नाका. देव जाल्यार पुरो म्हाका. देवान कितें दिलो कडेन हांवें हावया आनी सुशेगाद रावया. खुशालकाय वाडटा. कितें वाडटा? खुशालकाय वाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणटा आयज एक वस आमच्या मनार आसूं दी. पयलें हांव कितें करतां तातूंत पयलें देवा कडेन इश्टागत. कोणा कडेन इश्टागत? देवा कडेन इश्टागत. देवा कडेन इश्टागत करपाची जायती वस्तू कर. देवा कडेन इश्टागत. जाय जाणांक आमी संवय जाल्यार कोणा कडेन इश्टागत करपाची? कोणा कडेन? कोणा कडेन? हा? मनशां कडेन. मनशां कडेन न्हू, थोड्यांक सुण्यां कडेन, थोड्यां कडेन माजरां कडेन. दीस वर्ल्डली थिंग. आनी ती कितें म्हणटली? तो कितें म्हणटलो? हो कितें म्हणटलो? हें सगळें आमचें तकलेचें कितें? भार. मनशां कडेन इश्टागत करचे पयलीं इश्टागत कोणा कडेन कर? देवा कडेन कर. दुसरी वस्त बाबडो, हांव कोत्तां ताचे वरवीं, हांव कितें कोत्तां ताचे वरवीं देवाक महिमा मेळूं दी. देवाक महिमा मेळूं दी. तिसरी वस्त, ज्या वस्तू वरवीं हांव कितें कोत्तां तेन्ना ते मनीस देवाशी वचूं दी. कोणाशी? देवाशी वचूं, देवा बोगली वचूं दी. देवा बोगली वचूं दी. हांव जर तांकां देवासले पयल्यान वता जाल्यार हांव देवा गेलो, कोणा गेलो? देवसरा गेलो. आनी निमणी वस देव आसा ती खुशालकाय आसा. देव आसा थंय कितें आसा? खुशालकाय आसा. देव आसा थंय तूं कितेंय उणें आसूं समजिकाय आसतली. कितें आसतली? समजिकाय आसतली. घोव बायलां मदें समजिकाय आसतली. समुदायान समजिकाय आसतली. एकामेकाक सजमतली. कोण आहा आमचे मदें? देव आसा. देव आसा जाल्यार आमचे मदें समजिकाय आसतली. कोणा केन्ना जाता गो, केन्ना टामटाम जाता, पूण समजिकायेचो कोण तरी आसतलो. कित्याक ही देवाची आजीरपणाची देणी ती. आनी खुशाल जातली. वाव, सी द जॉय. कित्याक देव आसा थंय देवाचीं फळां आसात. हें जेजून हो सोरो म्हणटा तो, हें उदक पळय आहा, द सायन ऑफ होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्याची एक खुणा ती. कोणाची खुणा? पवित्र आत्म्याची खुणा. हो सोरो ते भाशेन सोरो न्हू तो. हो कोण साऱ्याचो, किडीचो, कोण हेचो तेजो तो सोरो न्हू तो. लागून सगळ्या सगळा पडटाय तेजो सोरो न्हू तो. हो सोरो पिवन कितें जावपी? जिविताक कितें करपी? फुडाक करपी. दॅट इज द पावर ऑफ होली स्पिरीट. पवित्र आत्मो तो. पवित्र आत्म्याचें बळ तें. आनी तो धेण्यांनी भरलेलो सोरो. दॅट इज द पावर ऑफ होली स्पिरीट. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. जंय देव आसा थंय देवाची फळां ते खुशाल जाले. खुशालकाय, संतोष. एवरीबडी असो सर सदां मेळचो. हें जिवीत असलीं काजरां सदांच जावचीं. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. जंय देव आसा, जंय देवाचें आजीरपण आसा थंय हीं फळां आसात. पवित्र आत्मो दुसरे वाटेन असली फळां उत्पन्न करता. पवित्र आत्मो असलीं फळां कितें करता? उत्पन्न करता. देव आसा थंय देवाचीं फळां आसात. कसलीं फळां ती? मनशां मदें प्रितीमोग वाडयता. मनशां मदें प्रितीमोग वाडयता. हे लग्न पळय आसलें तांचे मदें कितें जावपाचें आसलें आतां? दुस्फोट.
दुस्फोट जावपाचो आसलो पूण जेजून तांचे मदें दुस्फोट जायना जावपाक एक विचित्र भाशेचो सोरो तयार केलो. आयज आमचो सोरो एकवट हाडटा वो दुस्फोट करता. नेक्स्ट, काळजांनी मनशा मध्ये प्रितीमोग वाडयता. काळजान एकामेकाक प्रिती मोगाक आशिल्ल्यान कोणें आमगेर येवचें, आमी कोणागेर वयचें आनी आमचें जिवीत कितें जावचें, खुशाल जावचें. हे सगळे खुशाल जाले. इवन ते चाको लागून बाबडे भोंगो आमी हें केन्ना पळोवपा न्हू. हे पातकी धळे हे पळोवपाक सुभागी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. नेक्स्ट, काळजांनी खोल कुशालकाय उपजयता. कुशालकाय असले आनी वचना. प्लीज, कुशालकाय तुलें बरें वखद ना, कुशालकाय बरें अशें न्हेसण ना, कुशालकाय असलें बरें घर ना, कुशालकाय असलें आनी जिवीत ना. पोत्तून आनी आमी येवपानाय. सदां देव आसा थंय कितें आसा, कुशालकाय, दूख आसा. आमी एका पयले जोब चॅप्टर 1 वर्स 21 तो म्हणटा, विंगडो हांव आवयच्या कुसव्यान आयलो आनी विंगडो हांव वेतलो. देवान दिलें देवान व्हेलें, देवा तुजें नांव पाड जावं. व्हड जावं म्हणलें सी द जॉय. मुगो कांय ना, कांयच ना, कोण ना, सगळ्यांनी सांडलो. भलायकी ना, घर ना, जेवण ना, खाण ना, कोण ना, पूण कोण हा. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. देव आसा थंय कुशालकाय आसा. देव आसा थंय कितें आसा, कुशालकाय आसा. नेक्स्ट, एकामेका लागीं शांती संधान करून शांती वसयता. आगो तुवें कितें म्हळें वयर सकयल जालें. काजरा खूंय हिंगा थिंगा जायते कडेन जाता, समुदायान जाता, फेस्तांक परबां जाता, पूण कितें आहा तेंचे मदें, शांतीचो मनीस कितें करूंक येता, शांती. रागाचो मनीस कितें घेवन वयता, आपूण कोडोन वेता आनी दुसऱ्यांकूय कितें करता, कोडयता. फुडें हो सोरो बी पिवप आनी मोगालपणां करप, झगड्यो. सांगलें नका कोणा म्हाका 7-8 वर्सां फाटीं आय डोंट लायक टू गो. पूण तो भुरगो तरणाटो युथाक आसलो, तरणाटो तो 21वो वाडदीस. फादर यो न्हू, फादर यो न्हू. आनी म्हाका ते तरणाटे भोंगो दिसलें. हांव म्हणलें कितल्यांक तुमचें फंक्शन. तो म्हणलो फादर सारकें 8 सुरू जातलें. बरें. हांव म्हणलें सारको 7 येता. तो आसतलोय ना फादर, मातशें 8 यो न्हू. ना रे हांव 8 येना, हांव फकत 7 येता. आनी हांव कितें करून जालो आनी तेंगे 7:30 पावलो. म्हळें 7:30 एक 5 मिनटां थिंग रावतलो, मागणें करतलो आनी हांव येतलो. भोंगो बाबड्याचें, म्हाकाय भोंगो दिसलो तेजें. आयज खंय म्हूण पावलो रे हांव. आनी आयज हे तरणाटें जिवीत कितें, देड न्हू बरें मारलां, बोगलकांचेर बसून फार कसलो पिल्या बरी उतरां येतात न्हू. आवय गे म्हजी माय. आतां हांव ते मुखार रावन आतां कुजनाल्या भितर सरलो, थिंग मातशें जाप केलें आनी हांव आनी तेश न्हू. आतां ते नेटान थोडी पाटी न्हू बेबद्या बी तांकां बेबदे इल्लें कॉप मारलो, पाद्री माद्री रोखडें कितें जाताय, दिसचें पडनाय. तेंकां येताय ते सामकें ते तर इल्लें कॉप मारलें देंवचार सांग. हात आनी म्हणलें वो घोडे कितें जाय ते गजाय रेतीर कुत्तालो हांव. घोडे इणकेन सोऱ्या बी खबर आयकत जाल्यार आयज आनी थिंगा रावपाचें ना. सगळें येता तांकां गाड्यांचो पावस सारको. आनी म्हाका भोंगो दिसलें कितें ह्या भुरग्याचे ही खुशालकाय, ही शांती, हें व्हडपण क्रिस्ती घराब्याचें होय जायत करून जाते. ना जाल्यार चिता देवा कडेन आशिर्वाद माग. नेक्स्ट, धमकावण्या मुखार तोंड रावंक आदार दिता. वयर सकयल जालां पूण कितें करता तूं, शांत रावता. ही व्हंकल न्हवऱ्याचे कडेन प्रेशर आयला आसतलो, मारीचेर प्रेशर आयलो, देखून आंकवार मारी कितें सांगलें, मारीचेर चड प्रेशर येयलो, सायबिणीचेर चड प्रेशर येयलो. आनी कितें म्हणलें तेणें, कितें म्हळें, आरे तांगेर सरो ना, मातशें पळय रे बाबा.
आगे तूं मातशें ओगी राव पळया म्हजो वेळ अजून पावलो ना तूं मातशें शांत राव देव आसा थंय मनीस शांत आसता Book of Psalm 46 verse 10 Be still and know your God is with you शांत राव कितें राव वयर सकयल जालां पूण कितें कर शांत राव उत्साह पळय आयल्या वादळ आयल्या मोडां आयल्यान कितें जायत म्हूण सांगपाक जायना पूण कितें कर शांत राव कोण आसा देव आसा Book of Psalm 46 verse 10 Be still and know your God is there देखून उत्साह बळ जाता घरान देवाचें हाजीरपण आमकां शांत करता जेजूचे शिसांची बोट अशें आलता दोलता बुडटा आसले आनी ताणें म्हणलें दर्या कितें करी शांत जा वाऱ्या म्हणलें थंड जा आनी वारें आनी दर्या कितें जालो थंड जालो आमच्या जिवितांत अशीं वादळ मोडां येतात भिरां येता आकां येता कसली कसली परिस्थिती लोक सोंसता आयज दिसा पळयतालो आयज हांव सांकवाल हांगासर रितीराक गेल्लो आनी रिती जालो उपरांत एक बायल बाबडी एका तो नेडे घेवन येयल्या फादर ह्या भुरग्या खातीर माग दोगांयच्या दोळ्यान दुकां भरल्यान फादर ह्या भुरग्या खातीर माग ह्या म्हज्या पुता खातीर माग कितें जालां बाई ताका फादर जिवीत ना आगो बाय कोणाक जिवीत आहा आनी कोणाक जिवीत ना भिनाका पूण जिवीत दितल्या दोनयांचें कितें दवर प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जिवीत दितल्या देवाची बाबा दवर तो आसा तो आसलो आनी तो सदां काल प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 नेक्स्ट पेल्याक बरें करूंक आनी मोहिपासान वागोवंक शिकयता सदां जात ते भाशेन दुसऱ्यांक पाव जेजूचें जिवीत दुसऱ्यांक पावप दुसऱ्यांक दिवप दुसऱ्यांचें बरेंपण जेजूची खुशालकाय मारेचें जिवीत तेंगे सोरना आम कित्याक पळोवना तेंक जाय जाल्यार तेंक पळोवनी आमगे थोडी हात खोटी आमगे सोरना तुम कित्याक पळोवना आमगे कितें जाता तें तुमकां कित्याक जाय तुका कोण सांगिल्लें आनी ते भायले म्हाका रागू येयला आनी थोडे रागू येता म्हाका राग येता फादर शेजान बरो ना पूण हांवें सांगलें म्हूण सांगनाका आगो बोर ना ती बोर ना न्हू बोर ना ती बोर ना न्हू वयवो ना बोर ना ती बोर ना तेचे खातीर आमी कितें करूं जाय नाका आवय तें बोर ना तेशें जावपा जाय एसली थोडी हातां तेका फावो तो म्हाका तेशें म्हणटा न्हू तेशें जावपा जाय अशी बी थोडी खोटी मनशां आसात वो ना तांचे खातीर देवाक उलो करूं म्हणे हालेलुया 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 सदां दुसऱ्याक बरें दी सायबीण मांयचें जिवीत सदां दुसऱ्याचें बरें जेजूचें जिवीत सगळ्यांक दुसऱ्याक कितें बरें आनी जेजू खुर्सार मोत आसलें मिराल केल्यो आनी मोत आसना लेकून जेजून बरें दिलें कितें दिलें दिसता तुमकां बॉक्सणी दिलें प्रेज लॉर्ड हालेलुया हें क्रिस्तांवाचें व्हडपण हें क्रिस्तांवपण जेजून मोत आसतना लेकून म्हणलें बाबा तांकां बोगोस नकळो कितें हें आसूं दी आनी तूं घेतलोय आनी ते कुर्सार न्हू एक निमाणें मिला केली जेजून एक सोल्जर आहलो ताका दिसती पडना आहलें ताचेर खंय तें रगत पडलें आनी दिसती पडना आहलो एक कुड्डो जेजू मारतालो ते कुड्ड्याक जेजून मिला केली आनी ताचे दोळे प्रेज लॉर्ड हालेलुया सो जेजू कुर्सार मोत आसतना लेकून मिलाग्री कोत्ता मोत आसतना लेकून दुसऱ्याक बरें दी बरें वांट प्रेज लॉर्ड नेक्स्ट एका एकल्याक विस्वास फावो आसलेलो मनीस करता एका विस्वास फावो आसलो मनीस कोत्ता विस्वाची ट्रस्ट
देवाची विश्वास दवर, भाव भयणाची विश्वास दवर. जाय जाण आमी भाव भयणाची विश्वास दवरताय. आदी सगळे आमी सगळें सांगतालीं वय ना. आदी सगळ्यांक सांगताले. सगळ्यांक कोताय कोणाक सांगनाका. जायत पाट म्हाका ती कॉमीक दिसता. हांव मरे तूं मुगे फ्रेंड म्हण न्हू, हांव तुका सांगता कोणा सांगनाका. मागीर तो वयता आनी ताका सांगता आगो मिरान तूं मुगे फ्रेंड म्हण हांव तुका सांग कोणा सांगनाका. आख्खो गांव सांग कितें केलो काबार जालो. पूण निमणें उतर कितें कोणाक सांगनाका. म्हळ्यार आमी कोणाचेर कोण विश्वास दवरताय दिसता तुमकां ना. आमी विश्वास दवरनात. भुरगे पळयात, भुरगे तुमचे थोडे भुरग्यां कडेन स्मार्ट फोन आहात. चडशे भुरग्यां कडेन स्मार्ट फोन आसतले. तरणाटे आहा तेंचे हेका न्हू तो मोबायलाचे तेंचे ते भुरगे तुमचे विश्वास दवरता विश्वास दवरना ते कळटले. तुजो चेडो आवय बापायचे विश्वास दवरता वो दवरना हें कळटलें. तांच्या मोबायलाक न्हू 2-3 तरी व्हडल्या कासाची सामकी धाटून लॉक मारलो कडेन आसतलें. कितें गायलो कडेन आसतलें पासवर्ड 1 आनी 2 न्हू. ते फोडून आनी लॉक बी कातरपा पूण सोंपें पूण ते काडपाक भुरगे कोणाचे विश्वास दवरना. इवन आपल्या आवय बापायचे विश्वास दवरिना. विश्वास दवरना. हो संवसार शिकयता कोणाचे विश्वास कोणाक ना. कोणाचे विश्वास दवरनाका. असो संवसार देवाचे लेकून विश्वास दवरना. हडुरी कोणाचे विश्वास दवरना. तुजे लेकून विश्वास दवरनाका. हे कोण शिकयता संवसार आनी देवसार शिकयता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. देव आसा थंय विश्वास आसा. मारेन बेश्टें म्हणलें ना तांगे सोरना. अरे तेंगे सोरना म्हूण कशें कितें सोरना म्हणल्यार सोर जाता वय जाता. बरो ना म्हणून तूं बरो जाता ना. पूण मारेक विश्वास आसलो कोणाचेरी जेजूचे विश्वास आपल्या पुताचे विश्वास आसलो. हे चागोर ते उदक आण पिवन ते सारकें जाल्लें झाम. वो आनी कोण पिसो एकटो येयलो हो कारबारी न्हू आनी रायबारी न्हू. पूण कितें सांगता खंयचो कोण भोंवन येयलो कोण जाणा खंयचो कितें सांगता आमकां सांगता उदक भर म्हूण. ताणें बी विश्वास दवरलो आनी देखून ताणें कितें बोल्लें उदक बोल्लें आनी विश्वास दवरलो देखून ते उदकाचो कोणागेर सोरो ना तितलो बरो सोरो जालो. विश्वास दवर. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 मनशांक दुलोप काळजाची करता. मनशाक दुलोप काळजाची करता. मनशाक मनीस करता. जंय देव आसा थंय देव मनशाक मनीस करता. कितें जावपा जाय आमी मनीस जावपा जाय. मनीस जायना आम देव जावपा न्हय. आम देव जावपाक गरज ना प्लीज. देवान आमकां देव जावपाक रुचूंक नात. देवान आमकां ह्या संवसारान मनीस कशीं धाडल्यान आनी आमी मनीस कशीं जिवचे खातीर देव कितें जालो मनीस जालो. मनशाक मनीस करता. एकामेकाक सजमतात. एकामेकाचे दूख सजमतात. एकामेकाची भावना सजमतात. एकामेकाच्या मनशाक सजमोवन ताका मनशाक पावता. हो तुमकां सांगलें रतन टाटा म्हणटा ताचे लागीं एक सुणें आहलें. ते सुण्या हांव ते पळयतालो ताच्या मोरणाक पळयतालो न्ही सुणें. त्या सुण्याक नांव खंय दवरलें कितें म्हणून ताका आमचें गोंयचें नांव दवरलां गोवा म्हूण. आनी हें सुणें निमणे पावटी रतन टाटा बोलें तेच्या मोड्या बोलें हाडलें. ते सुण्याक दवरलें तेजे बोलेन. आनी तें सुणें तो रतन टाटाचें मोडें आहलें थंयसर उठोंक सोदना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. ही सुणें लेकून ही जनावरां लेकून मनशाक सजमतात. पूण मनशाक भाव भावाक भयण भयणीक आवय बापूय भुरग्यांक भुरगे आवय बापायक एक शेजान दुसरे शेजानीक देव आसा थंय आमी एका मनशा जाता मनशाक सजमता. सुणें म्हणल्यार म्हाका आनी एक भुरगो आसलो आनी एक बायल न्हू तेंगे भुरगीं नासलीं आनी तांकां दोगांय कडेन कुमन्या दिवंक वयतालो. आनी फादर ही सुणें आमगे तूं कांय कोनाय
आगो माय कांय कोनाय ती कित्याक कोनाय जाणा तो आमगे फादर तो आमगे कोण फादर पयली वाट सुणे आंगार येयल्ली आपूण मागीर तांकां सांगिलां तो आमगे कोण म्हणू बरी मुगो तुगे सुणी काय बरी तो आमगे फादर ताका कांय कोना काय हांव आनी बरें कांय कोन्नाय आनी हांव सरप्रायज पयली पाटी हांव गेल्ले तेन्ना भुकलो ती म्हाका मागीर म्हणटी आपूण तांकां जायत फावट सांगिल्लें तो आमगे फादर तो गेलो तो फादर ताका कांय कोना काय हांव आनी काय बरी तुगे सुण गो कांय कोनाय ना फादर आनी कोण येयल्यार दवरपा नाय कित्याक आमगेर कोण ना भुरगीं नाय तेंगेर तो काय जाणटी रावतालीं एक साक कितें जालें तिचो घरकार मेलो असो सांजेच्या वेळार मेलो बाबडो तो 3 सुमार असो आनी म्हाका फोन केलो फादर घरकार मेलो कितें करूं हांवें म्हणलें आतां 3 जाले न्हू फाल्यां पळोवया कितें तुका गरज आसल्यार म्हाका सांग हांव येतां कसली गरज आसा जाल्यार मागीर ना फादर कांय गरज ना आपणें सगळें काश्यां बी सगळें केलां म्हण लागली हांव मागीर सांजेचो मागीर 7 सुमार तेंगे गेलो मागणें केलें आनी येयलो दुसरे दिसा परतून तें मरण हाडपाक हांव गेलो आनी तिको म्हणलें मरण हाडचे पयलीं म्हाका एक अपुरबाय दिसली एक विचित्र घडणी त्या जाग्यार पयली हांवें आनी तें मरण हाडचे पयलीं हांव म्हणलें बरी फ्रेंड ती म्हजी जाणटी बाबडी हांवें म्हणलें कुशीन आपयली आनी मातशें विचारलें आगो राती कोण रावल्लो मोड्यार राखूं फादर कोण रावना आमगे कोण आहा मागीर तूं एकली रावली आनी तूं भिरांचो ना गो आगो काल सान हांव एक कितें विचित्र घडणी पळयता मुगो तुज्या घरान विचित्र घडणी पळयता मुगो कितें पळयलें फादर आगो ती सुणी काल बसुली आयज पळयलें ती थिंगा आसात मुगो ना फादर रातभर थिंगा आहलो ती रातभर आतां 24 वर्सां जालीं ती सुणी बसलो थिंगा कितें जालें नाय आहलो नाय थिंगा आसा 2 जाण सुणी एक शेशी आनी एक ती बसून आहा बाबडो हे कित्याक सांगलां हांवें ही सुणी जनवारां लेकून मनशांक कितें शिकयताय आनी आमी मनशां कशीं मनशां जायनात कित्याक आमकां देव मेळ्ळो ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जाय पाटी जनवार मरे म्हाका अरे तेका जनवार म्हणाका जनवार तेका जनवार म्हणून कोणा नांव पिड्यार कोत्ता जनवाराचें तुका आनी कितें म्हण डोंट से एनिमल मुखार यार बाबा आपल्यो वंदावण्यो दमाक घटाय दिता जाय त्यो ताळणी येतात आमकां सोऱ्याची ताळणी येता सोर दिवपाची ताळणी येता पयशांची आस येता झगडी करून दिसता मातशें दाखय तुगेले मसाल अशें म्हणपाची ताळणी येता त्यो दामून दवरपाक देवाचो आत्मा आमकां घोटाय दिता इजो वो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी पावटी पवित्र संस्काराची आमची नदर मारुया आनी देवा हे तुजें उतर आमी आयकलां तें आमच्या काळजा मनान दवरूंक आमकां बळ दी दुनिया म्हजें जिवीत तूं चलय तुज्या वाटांनी चलोवंक म्हाका बळ दी दुनिया My love belongs to you, Lord. My love
belongs to you, O Lord. I give you all to you, O Lord, and sing hallelujah. My life belongs to you, O Lord. My life belongs to you, O Lord. I give you all to you, O Lord, and sing hallelujah. 모진 집이 तुझे देने दुनिया 모진 집이 तुझे देने दुनिया सगळे मोशे तुका समोर पिता स्तुती करून म्हणटावा हालेलुया. सगळे त्याच्या हातान घालूया. हे बेटा दिमी घालूया. सगळे ताका समर्पण करूया. अख्ख्या संवसाराचे आमच्या भुरग्याचे आमच्या वावराचे आमच्या घोव बायलांचे लग्न जाल्ल्याचे लग्न जावंक सोदतल्यांचे